हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहे तुमी सगळीं? आमी आतां टॉनच्या बी पिली आनी आतां शीत करून दवरलो हा आनी मिरी वांटपा उरलो हा मुगेलें. त्या आयजूय लायट ना, केदोन येतो खबर ना. ते आतां गेली ती मातशें एक 10-15 मिनट पयलीं. आतां इकरा जालो हा सद्या. केदोन येता ती खबर ना लायट. लायट येता म्हणल्यार हांव मुगे नुस्त्या क्लीन करून काडटा आनी मागीर मेळटा तुमकां. चोय शीत जायत येयलें मुगेलें. आतां हांव तें आनी एक 2 मिनटांनी वांयणी घातलें. A few moments later. आमी आतां हेचो हिंगा सांद्र येयलोली आयस्क्रीम व्हरूंक. तो हाडूंक गेलो आहा, सो हांव बाय गाडयांत बसून हें. आमी चांद्र सावन येयली आतां कोडी करून दवरलो आहा हें तेचे हाटल्यान. मागीर आतां हांव फुडलें काम करूंक वयता. आज जालो आहा इवनींग 5:30 5:30 जालो आहा. सो म्हाका मोदें विडियो काडूंक मेळोना, शूट करूंक मेळोना. सो आतां काडटा हांव. आनी आतां हांव च्या करून दवरलो आहा. बेबी आतां उठला न्हिदलो तें, आतां आमी च्या पितोली. च्या जाल म्हणटरी च्या बीन पिली म्हणटरी मागीर मातशें भायर वयता आमी पासी आनी झाडांकूय उदक घालपा आहा. कित्याक आतां पावस आनी येयना, केदोन येतो खबर ना. लेशमो बेबी आपणागे पियानो वाजयता. आमी आतां पासी वोसोन भायर सरलीं आनी बेबी मुखार वयता एका जनावरां. चोय हिंगा बरे वर्स पयलीं एक कोपेल आहलोलें, सो तें आतां ना, मोडलें. आमगेल्या रस्त्यार तें घरा वयता आसतना अशें. सो चोय फाटल्यान प्लेस दाखयलो ती. चोय पावसान काळोख केलो आहा. म्हणल्यार येयना पावस. म्हणल्यार येयना, केदोन येता तो खबर ना. आमी पासी आतां रिटर्न येयलीं घरा. घरा पावले आमी आतां आनी बाय ती तेशी खेळोंक गेलो एका जाणा कितें गेलें आनी हांव आतां फोन दवरता आनी हांवूय वयता. सो येयलें आनी हांव आतां मुगे विडियो हिंगा एंड कोत्ता. त्या बाये बीन आपोवपा आहा आनी मागीर मुगे काम आहा उरलोलें. ओके, सो प्लीज मुगे विडियो व्लॉग लायक जात जाल्यार लायक कोराय, सबस्क्रायब कोराय आनी म्हाका असो सपोर्ट करीत रावाय. आनी कोण म्हाका सबस्क्रायब केला तांकां थँक्यू. ओके, सो गूड नायट, मोग आसूं. सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग.